नमस्कार. हांव राजेश वैकुंठ दाबोळकर. 39A अंडर जो धुमाकूळ आसा ते गोंयांत चालू आसा, म्हणजे झोन चेंज करप. फाटल्या दिसांनी विरेश बोरकारान जेन्ना आंदोलन केलें तेन्ना खंय तरी मुख्यमंत्र्यान सांगलें की रे बाबा आपूण सांत आंद्रेचो मतदारसंघ आहा पळय तो झोन चेंज एमेन्सान धरतलो म्हणून. आयज तसो विशय येयलो मुख्यमंत्र्याच्या मतदारसंघात जवळ 80,000 जमीन झोन चेंज करपाचो आसलो. तेन्ना मुख्यमंत्री सांगलें आपूण तो करूंक दिवचो ना आनी आपूण कन्सर्न मिनिस्टर जो विश्वजीत राणे आसा तेजेर उलयला म्हणून. आतां मुख्यमंत्र्याची मागणी आसा कितें, सांखळे मतदारसंघ बाबा कितें महाराष्ट्रांत पडटा आनी गोंय वेगळें आसा. जर तुज्या मतदारसंघात तुका तें नाका जाल्यार बाकीच्या गोंयकारांक कांय नाका, थंयसरूय कॅन्सल करा. संपूर्ण गोंयकारांक तुमचे 39A अंडर तुमी जो धुमाळो घातलेलो तो कोणाकूच नाका, कॅन्सल करून उडया. आमच्या साळगांवांत जो बिनकामाचो आमदार आसा पळय, बिनकामाचो न्हवरो, तेका कांय देणें घेणें ना. तो सद्या इव्हेंटान बिजी आसा. इव्हेंट करप आनी कशें कितें आपल्या कितें विटामीन गावतली पळय ती कशी ओडप, तो एक कलमी कार्यक्रम राबयल्लो आसा. दुसरो आमचे वेरे लेबर कॉन्ट्रॅक्टर, तेणी तर आमच्या वेरेच्या गांवचे पाडूच घातला सुभाष गोपाल पेडणेकरान. तिची बायल थंय सरपंच आनी हो बिल्डर सगळे दोंगर बिंगर भाटा बिटा सगळी विकून ती सत्यानाश करून सोडला. तेका लागून म्हाजी मुख्यमंत्र्या मागणी आसा, जी सांखळे मतदारसंघात तुवें पळय मुख्यमंत्री TCP मिनिस्टर उलयला आनी तो रद्द केला पळय, तशें आमचें संपूर्ण गोंयचें 39A हें कोणाकूच नाका. 39A कॅन्सल करून एक बरी बातमी आमकां दिया. फाल्यां रामनम, रामाच्या नांवान तुमी जो सरकार चलयता आयज, रामराज्य येवंक जाय म्हणटा. आमकां रावण राज्य नाका. ही सगळे नासधूस करून तर तुमी केली जाल्यार रावण राज्य येता, रामराज्य येवचें ना. तेका लागून म्हणटा मुख्यमंत्र्यान जो सांखळे निर्णय घेतलेलो आसा तो संपूर्ण गोंयान घेवचो आनी 39A आहा पळय ते कॅन्सल करून आमकां रामनमीच्या निमतान एक बरी गजाल दिवची. देव बरें करूं.